नियरबाय पंचायत पंचायती कडेन आमी आसा आनी हांगा रिजिस्ट्रेशन सरपंच सेबियो आसा आनी हांगासर हो इतलो व्हडलो वाडो आसा जो जे आमकां इतली वर्सां म्हाका दिसता हो डिसिल्टींग जावंक ना पूण आयज आमी हांगासर डिसिल्टींग करपाक ही ऑलरेडी आमी जेसीबी हाडलेली आसा आनी म्हाका दिसता हांगासर भरपूर प्रोब्लम जातलो कित्याक हें उदक बरोवन म्हाका आतां सरपंच सांगता ते प्रमाणे म्हाका दिसता पंचायतान देखून उदक पावतलें अशें म्हाका सांगतालो तो आनीक चडशी जेसीबी तितली घालपाक मेळना जे कडेन आमकां जेसीबी घालपाक मेळटा थंयसर आमी जेसीबी घालता आनी दुसरे उरलेले कडेन आमी मॅनपावर घालून हें आमी डिसिल्टींग जावपाक जाय तें आमी आयज करून दितलें आनी आमी आयज कासावली असो आनी हांव सरपंचाकूय मागता तुमी बरे भशेन काम करून ते कडेन घेवचें म्हणून आनी हांव चड आनी चड आमच्या WRD मिनिस्टराक सर सुभाष सराक हाकाय काळजांतान देव बरो म्हणटा कित्याक ताणें ही आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन जायतीं जीं डिसिल्टींग आसा जावं पोंड बाकीचें ड्रेनेजो ह्यो कितें ब्लॉक जाल्ल्यो त्यो आमकां चडश्यो काडून दिल्ल्यो आसा हांव ताकाय आमच्या WRD मिनिस्टराकूय सराक चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा ना हें तें चल ते भाशेन दिसता रायतेम जालो डिसिल्टींग हिंगा केलना आनी हिंगा मेजर हें तें वॉटर वेस्ट फ्रॉम द हिंगा आमगेले कांसावले मार्केट टू अप टू वेलसांव तें पोंड आसा तितून थंयता ती सो हिंग मिशीन घान हें केलो म्हाका हें ना काय म्हाका जाल्यार दिसना केलो म्हणून म्हाका कॉन्ट्रवर्सी केलो नाका कित्याक कोण गायलो आपण गायलना म्हणून तेंय नाका म्हणल्यार हिंग तें इम्पोर्टंट काम कित्याक तें एक पा फ्लडींग जाल्लें हिंगा आनी तें सगळें आमगेले पंचायत डॉक्युमेंट्स देखून पेडे जालो आसा तितून तें कितें भरलें जाल्यार तें उदक सगळें हितू वयता आनी लोकल्स आहाय ते तेंगेले कोण जायते ओल्ड एन्सेस्ट्रल घर बी आहाय हिंगा सो तेंकाय तें सगळें एफेक्ट जाता सो तेंड सगळ्यांनी मेळोन ते आमगे एक नेबरहूड पंचायत नेबरहूड आहाय तेणी आमकडे रिक्वेस्ट घायल्लो सो आमी मागीर ते WRD मिनिस्टराक एप्ली हें करून सराकच्यान मागीर तें सगळें सॉर्ट आवट करून आतां तें आमकां एक्चुली आमकां घायलें जाल्यार एक 2 मंथ्स देखून जालें न्हय तें बरें फास्ट येयलां एका मान्सुना लागून कितलीं वर्सां जालीं कित्याक काम तशें जावन चोयता दिसना अशें एशको लार्ज स्केल केलोलें म्हण मशीन घालून एशको मॅन्युअली बी केल्लें आसतलें म्हळ्यार दिसना म्हाका हें केलां